श्रावणातलो आयतार गोंयांत सवाशीण बायलां उमेदीन पुजतात। प्रत्येक वाठारांतली पुजेची पद्दत वेगळी आसा। आपल्या घोवाक बरें आरोग्य आनी आयुश्य लाभचें, आपल्याक अखंड सौभाग्य लाभचें म्हणून ती ही पुजा करतात। नवीन लग्न जाल्ली सवाशीण बायलां एक तरी आयतार चड करून पयलो आपल्या आवयच्या घरा पुजतात, बाकीचे घोवाच्या घरा। आयतार पुजे फाटली काणी जी कांय लोकांक खबर आसतलीच, जांकां खबर ना तांकां लागून सांगता। एक गरीब भट आशिल्लो, जो घराघरांनी वचून भिक्षा मागून आपलें घर चलयतालो। असोच एक दीस तो भिक्षा मागपाक एका दारान पावलो आनी ताका त्या घरान कसलें तरी व्रत चालू आसा अशें आयकूंक आयलें। ताणें जेन्ना भितर वचून त्या सवाशीण बायलेक त्या व्रता बद्दल विचारलें तेन्ना तिणेन तें बेगीन बेगीन धांपून दवरलें। जेन्ना त्या भटान तिका विचारलें की तिणेन तें धांपलें कित्याक आनी ती व्रता बद्दल कित्याक सांगिना, तेन्ना तिणेन सांगलें की तें व्रत कोणाक सांगपाक मेळना, कारण त्या व्रताचो जर कोणें अपमान केलो जाल्यार ताका वायट परिणाम भोगचो पडटा। तेन्ना त्या भटान तिका विनवणी केली की आपूण एक भट आनी आपूण केन्नाच खंयच्याच पुजेचो अपमान करचो ना आनी आपुणूय हें व्रत आपल्या बायले कडल्यान करून घेतलो। तेन्ना त्या सवाशीण बायलेन ताका तें व्रत सांगलें आनी ताणेन तें व्रत कशें करप हें आपल्या बायलेक सांगलें। आनी जेन्ना तिणेन तें व्रत केलें तेन्ना तांकां सूख समृद्धी आनी ऐश्वर्य लाभलें। ही जाली पुराणांतली कथा। आनी एक म्हणजे आमी निसर्गाकूय आपलो देव मानता। आमकां निसर्गूच सांबाळटा। सगळ्यान पयलीं आमी सुर्याची पुजा करतात, कारण तो आमकां तिमिरांतून तेजा कडेन व्हरता। तिमीर म्हणजे काळोख आनी तेज म्हणजे उजवाड, म्हणजेच काळखांतल्यान उजवाडा कडेन व्हरता। आनी एक कारण म्हणजे आमच्या गोंयांत खूब दोंगर आसात आनी पावसूय भरपूर पडटा, जाका लागून नवीन नवीन झाडां, वेली, फळां, फुलां जावपाक लागतात। ही सगळ्या तरेची पानां, फुलां, फळां देवाक चडोवपाक पयलींच्यान ही पुजा लोक करतात। आदलीं बायलां स्वता जावन ही पत्री दोंगरार वचून हाडून पुजा करतालीं। आतां सगळें बाजारानूच मेळटा। प्रत्येक तरेच्या झाडांची, वेलीची, फुलां फळांची ओळख जावची म्हणून ही प्रथा आसतली अशें म्हाका तरी दिसता। कितेंय आसूं, आमच्या प्रत्येक प्रथेंतल्यान आमकां कितें तरी शिकपाक मेळटा आनी आमच्या जाणट्यांनी आमकां हो धडो घालून दिला, ही एक खूब बरी गजाल जावन आसा। सवाशीण बायलां सकाळीं सकाळीं आयतार पुजतात आनी सुर्यास्त जावच्या पयलीं तो तुळशीन पावयतात। नागपंचमीक करताच, पूण आयतारचो खास नैवेद्य म्हणजे पातोळ्यो। अशाच आनीक सणाच्या म्हायती खातीर आउट ऑफ बॉक्स चॅनल सबस्क्रायब करात। व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी कमेंट नक्की करात। धन्यवाद।